स्टंट करतालो तो एवरी टायम हांगा. एवरी टायम येवन येवन स्टंट. ताका तुमच्याच मिडियान कोणें तरी खंयच्या तरी नायक म्हणून केलो. तो आयज सगळ्या गोंया गोंयाच्या भितर तो नालायक म्हणून जालो. तूं कॅज्युलिटीन कोण हांगा सिरियस लोक आसता, पेशंट्स आसता, थंयसर कोण मरपाक पावले आसता, थंय तूं येता आनी तुज्या कॅमेरा घेवन एका हेका काडच्या सायडीक, हे काडच्या सायडीक म्हणून पेशंटाक सोडटा. तेंच सांगता हांव, तुज्या बापायचें राज्य न्हू हें हांगा चलोवपाक. सगळें तुवें कितें केलां, तुका जाय तशें चलों येता, लोक ओगी रावता म्हणून चड जालें तुजें. हांव कितें म्हणटा, डॉक्टरांनी ताका पांया कडेन हाडचो, डॉक्टर खुर्चेर बसचो, हेणें उबो रावन सॉरी म्हणून जाय विश्वजीत राण्यान. पयलीं तर तो फॉरस्ट टीसीपीक पाड घालतालो आनी जीएमसीन धांवन येतालो. आतां हांगासरूय पाड घातला, आतां खंय धांवन वयतलो? पब्लीक अपॉलॉजी दिवचें म्हणून आनी कॅज्युअलिटीन पळय तो इन्सिडंट जाला पळय, थिंगाक येवन पब्लीक अपॉलॉजी दिवचें म्हणून हय, करेक्ट करेक्ट. डॉक्टरांचो डिमांड जेन्युअन आसा. तूं हांगासर 10 लोकां फुड्यान तेजी लज काडटलो आनी थंय मावड्या वयतलो आनी बायट दितलो, तशें उपकारना न्हू. तो जे इन्सिडंट जाले पळय, इन्सिडंट जाले, तुमी पळय हें केलेलें आहा, तें कंडेम केलेलें आहा तर. आनी तेणी अहें म्हणलां की VIP culture, VIP culture आसता पळय, तो हिंगा जीएमसीन जावचो ना म्हणून. तेजेर तुमचें कितें? व्हीआयपी कल्चर डेफिनेटली चलता, कित्याक तर हांगासर फोना शिवाय कामां जायनासलेली. ही सिस्टम कोणी हाडलेली? ह्याच मनशान हाडलेली न्हू. आनी ही सिस्टम एक्चुअली बंद जावकूय जाय. Not just in GMC, प्रत्येक गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटान ही सिस्टम बंद जावपाक जाय. थंय तर तेणी टीसीपीन तर तेणी टीसीपी बोर्डान आपले व्हीआयपी कल्चर बसयल्लेले आहात. हँड पीक केल्लेले बोर्ड मेंबर्स घातला तेणी ब्रोकरान थंयसर. दिरेन बाब, तुमी येयला हिंगा हें करपाक, सपोर्ट करपाक, तर तुमचें हें कितें, ओपिनियन कितें? आतां कितें आहा, टीसीपी मिनिस्टर आनी हेल्थ मिनिस्टर आहा तो विश्वजीत राणे. तेणें आतां सगळेच कडेन तो डिस्ट्रक्शन करता. जशें ते लोक तेज्या अगेन्स्ट प्रोटेस्ट करता खुबशे हितून टीसीपी डिपार्टमेंटान की एमेंडमेंट्स तेणें केला पळय, तशेंच तो आयज हांगा आपली मेहमानी करता की आपण जाय तशें करतलो म्हणून. आतां तेणें काल जे पयर जो घडला पळय, आतां एड डॉक्टर्स जे आहा पळय, डॉक्टर हेजे बापायचे हें न्हू हें. तूं बापाय कडेन वचोन झगडटलो आनी आपल्या बायले कडेन वचोन झगडटलो पळय, तसो तूं हांगा डॉक्टरां कडेन झगडोंक शकना. ते तुज्या एका बसलेले ना. तुज्या व्हीआयपी कोण सांगतलो, कोणाकूय धाडटलो, हेजे एका ट्रिटमेंट, तेजें ट्रिटमेंट करता, जावचें ना न्हू. ताका ऑब्वियसली तेंच्यांनी, डॉक्टरांनी कितें केलां पळय आनी तेणें इग्नोर पासून केलां पळय, there is fact over there. आनी तेणें कितें केलां, आतां फाल्यां जर हांव म्हणटलो म्हाज्या पोटान दुखता, कोण कॅज्युलिटीन कोण ना, हांव म्हाका ट्रिटमेंट कर म्हणटलो, हांगा सांगूंक शकना न्हू. डॉक्टर कित्याक येतलो आनी करतलो तुका? जस्ट because हांव व्हीआयपी म्हणून येवंक जावंक शकना तशें. ते व्हीआयपी आयज डॉक्टरान सांगला, व्हीआयपी कल्चर हेजें आहा पळय, तें स्टॉप करपाची गरज आहा. अशेंच कितें आहा, डॉक्टरांक, खुबशे डॉक्टरांक प्रेशरायज करता तो खूब हिसून. आनी खुबशे अशें आतां आतां कळटा की मेडिसीन कोणले प्रिस्क्रायब करता आनी कोणाक कितें प्रेशरायज करता, अशें खूब कितें जाता. आतां ती लेडी आहा ती पळय, तिणें स्टेटमेंट केल्लो पळय, तो स्टेटमेंट तुजें आयकलो. तिणें म्हटलेलें आपल्या चल्यान येयलो आनी मागीर ते डिनाक कॉन्टेक्ट केलो. डिनाक कॉन्टेक्ट करून तो एका कॉल केलो, मिडियाचेर कॉल केलो. सो हितून इन्वेस्टिगेशन जावंक जाय आनी सीएमान हे स्ट्रिक्टली घेवपाक जाय आनी डिसिजन घेवन ताका सॅक करपाची गरज आहा. कित्याक हे आयज तेजें कितें आहा, एटिट्यूड आहा पळय, शटअप, हे बल्सांसून हे कर. म्हणजे बापायचें हें न्हू, तेजें राज्य न्हू हें. म्हणजे हा गोंय आपल्या आपल्यान चलयलें अशें दाखयता तो. डॉक्टरां कडेन हें बिहेव करपाचें ना न्हू. Even if the doctor is wrong, तेजे कंप्लेन येता खुबशे. आतां कितें जालें, खुबशे डॉक्टरांचेर कंप्लेन येवंक शकता कितें, बट कितें आसता, doctors are also doing their job 24 hours. ते आसता, एवरी डे ते आसता. I am the one also who come several time to the hospitals also, but हांवें पळयल्लें आहा. हांव तीन तीन आठ आठ दीस पासून हांगा डॉक्टर रावला for my parents and all, so I have also seen that डॉक्टरान ट्रिटमेंट जे दिता पळय, obviously it is very good. आनी हे जे आहा पळय, डॉक्टरां खातीर आयज हॉस्पिटल बरें आहा, हे हेल्थ मिनिस्टरा खातीर न्हू. हेल्थ मिनिस्टराच्या हातीन सोडलेले जाल्यार अशें हेका घे रे, तेका घे रे, अशें म्हणून हांगा हें जावपाचें. आपलें फर्स्ट कितें आहा पळय तें कर म्हणपाचें, तशें चलपाचें. तर आतां कितें आहा, एक इशू आहा, जीएमसी म्हणटा ते ओवरलोडेड आहा, पूण प्रायमरी हेल्थ सेंटर्स आहा, कम्युनिटी हेल्थ सेंटर्स आहा, ते सारके इक्विप्ड ना म्हणून सगळे जीएमसीन येता. तुमकां दिसना एक आतां समज तर हेल्थ इम्प्रूव जातलें जाल्यार पयलें प्रायमरी हेल्थ सेंटर आनी कम्युनिटी हेल्थ सेंटर इम्प्रूव जावपाक जाय? That is a failure of the government न्हू. गव्हर्मेंटान कितें आहा, एकूच हॉस्पिटलान येता तो हांगा. आतां कितें आहा, स्टंट करतालो तो एवरी टायम हांगा, एवरी टायम येवन येवन स्टंट. ताका तुमच्याच मिडियान कोणें तरी खंयच्या तरी नायक म्हणून केलो. तो आयज सगळ्या गोंया गोंयाच्या भितर तो नालायक म्हणून जालो. म्हणजे एवरी डे तुजो स्टंट चलचो ना न्हू. हो, तूं एवरी टायम येता, मिडिया देंवता गाडयेनसून, तो व्हिडियोग्राफी करता, फोटोग्राफी बीन. कोणाक कोणाक तूं कॅज्युलिटीन कोण हांगा सिरियस लोक आसता, पेशंट्स आसता, थंयसर कोण मरपाक पावले आसता, थंय तूं येता आनी तुज्या कॅमेरा घेवन एका हेका काडच्या सायडीक, हे काडच्या सायडीक म्हणून पेशंटाक सोडटा. तेंच सांगता हांव, तुज्या बापायचें राज्य न्हू हें हांगा चलोवपाक. सगळें तुवें कितें केलां, तुका जाय तशें चलों येता, लोक ओगी रावता म्हणून चड जालें तुजें. आयज कितें जालें, आयज डॉक्टर भायर सरला. आयज आयज डॉक्टर भायर सरला आनी ते कितें डिसिजन घेतला पळय, सारकें घेतला. आनी हांव कितें म्हणटा, डॉक्टरांनी ताका पांया कडेन हाडचो, डॉक्टर खुर्चेर बसचो, हेणें उबो रावन सॉरी म्हणून जाय विश्वजीत राण्यान. प्रोटेस्ट करताले, सपोर्टाक येयल्या, आतां तुमकां कितें म्हणपाचें? डॉक्टरान केलें तें बरें केलें. कोणी तरी असले न्हू अन्याया विरुद्ध आवाज उखलुकूच जाय. आमचें म्हणणें, तेंचो डिमांड आहा तो जेन्युअन आहा. डॉक्टरांनी जो डिमांड घातला तो जेन्युअन आहा. तेंचो डिमांड गव्हर्मेंटान आयकपाक जाय. तेज्या वयर गव्हर्मेंटा कडल्यान आमी होय डिमांड घालता की एंटायर प्रॉब्लमूच एलिमिनेट कर, sack him from the post of minister. सगळे मिनिस्ट्री काडून घेया तेजे कडल्यान. तेजे खंयच्याच मिनिस्ट्रीक परफॉर्मन्स सारकें ना, गोंयाक लागून बरोबर ना. टीसीपी म्हण, फॉरस्ट म्हण, पयलीं तर तो फॉरस्ट टीसीपीन पाड घालतालो आनी जीएमसीन धांवन येतालो. आतां हांगासरूय पाड घातला, आतां खंय धांवन वयतलो? गव्हर्मेंटान आतां तरी मातशी शाणपणां वापरपाची आनी ताका सॅक करपाक. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.